Dear brothers and sisters, the pastoral theme of this year invites us to do what Jesus did. Saint Francis Xavier's life is an inspiration to us all. Therefore, the theme for today's novena is, like Saint Francis Xavier, let us walk the synodal pathway together. A synodal church is a participatory and co-responsible church where the laity, priests, and religious work hand in hand to continue Christ's mission. In the first reading, King Nebuchadnezzar listens to Prophet Daniel and gives him and his companions an important role in the administration of his kingdom. In the Gospel, Jesus warns his disciples that their enemies will try to divide them. They will be persecuted, rejected, and imprisoned for their faith, but they should be firm and united. Let us pray during this Eucharistic celebration that the Diocesan Center for Lay Apostolate, the Diocesan Pastoral Secretariat, and the Diocesan Center for Social Communications Media may work together with the laity in a spirit of participation and collaboration to carry on the pastoral work of our Archdiocese. सगल्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार. मोगाच्या भावा भयणानो, आयज नोवेनाचो चवथो दीस. Lay apostolate D C L A D C S C M D P S. भावा भयणानो, गवळीक वर्साचो विशय आमकां जेजून केलां तें आमी करूंक उलो मारता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराचें जिवीत आमकां सगल्यांक स्फूर्ती आनी उत्तेजन. ताणें जेजूच्या मोगान पडून गोंयच्या देसांत आयलो आनी जेजूचो मोग शिंपडावन तो वावुरलो. आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराचे देखीन सगल्यांक भागा घेवन परिक्षोदीक वाट चलुया. पयल्या वाचपान दानियल प्रवादीचे आयकून नाबुकेदनेजार राजा पासून आपले आंगोस सोडून दानियलाक आनी ताच्या इश्टांक आपल्या राजपालांत वांटो दिता. आयच्या शिववर्तमानान जेजू शिडकायता, म्हज्या नांवां पासत सगळीं तुमचो द्वेस करतली, जायतीं दुस्मान येवन तुमचो दुस्फोट करूंक सोदतली, तुमकां भायरायतले, बंदखणीन घालतले, पूण तुमी तीर आनी एकचारान रावशात, बरें सासणीक जिवीत तुमी जोडूंक पावतले. तर दोन प्रांतांची लौकीक संपर्क साधण्याचे आनी गौळीक सोबेचो वावर फुडें व्हरतल्या खात्यांनी अशेंच आपल्या वावराक लौकिकां सांगाता घेवंक वावरूंक तांकां सहभागेलेपणाचें मन आनी काळीज ह्या मिसांत मागुया. जिवाची ओड आमकां आपोवन हाडल्या देखून आमी गायता. एकलोच आमचो स्वामी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावीस, एकलोच आमचो देवबा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भावा भयणीनो, गोवलीक वर्साचो विशय आमकां जेजून केलां तें आमी करूंक उलो मारता. बाग्योन फ्रांसीस शावेराचें जिवीत आमकां सगल्यांक स्फूर्ती आनी उत्तेजन. ताणें जेजूच्या मोगान पडून ताच्या पावलांनी चलूंक गोंयच्या देसांत आयलो. सगल्याक आपल्या वावरांत भागा घेवन जेजूचो मोग शिंपडावंक तो वावुरलो. परिशोदीक सभा म्हणल्यार लौकीक, धार्मीक, याज्ञीक एकामेकाक हात दिवन एकचारान आनी सहभागेलीपणान जेजून दिलोलें मिसांव फुडें व्हरूंक. तर दोन प्रांतांची लौकीक संपर्क साधनाचें आनी गोवलीक सभेचो वावर फुडें व्हरतल्या खात्यांनी अशेंच आपल्या वावरांत लौकिका सांगाता घेवन वावरूंक तांकां सहभागेलीपणाचें मन आनी कालीज ह्या मिसांत मागुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या नोवेनांत आमी वांटो घेता आसतना सहभागेलीपण सगल्याक भागाक घेवन सिनडल मायंड आपणावंक आमी मागता आसतना जायते पावटी आपूण आपणाक देव समेस्तांक ही मन आपणायलां. ह्या दुसऱ्या अस्कोतायेचो आमी उगडास करुया आनी बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं, आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर. प्रार्थुया. ओगीच रावून आमच्या काळजांतली मागणी ह्या मिसांत घालुया. मोगाड बापा, तूं मोयपासान फावो करताय तें आत्मीक ओकोद उदीक आमकां लाभच्याक खोतखोतीत ओंत्रेकांनी पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खोशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवी आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. दानियल प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. दानियलान नाबुदकोनोजराक म्हणलें, राजा, तुवें एक दर्शन पळयलां आनी तुवें पळयलां तें अशें, एक मुर्ती वरिश्ठ आनी एकदम पोरजोडीत मुर्ती तुजे मुखार उबी आसली. ती पळोवंक भिरांकूळ आसली. हे मुर्तीची तकली निर्बेल भांगाराची, ओड्डें आनी बावलें रुप्याचें, तिचें पोट आनी पेंकोट पिर्तुलची, तिची जांगडां लोखंडाचीं, तिचे पांय ओड्डे लोखंडाचे आनी अर्दे मातयेचे. तूं असो तेडून पळयतना कोणाचोच हात लागनासतना एक फातोड कोसळून येवन ते मुर्तीचेर पडलो आनी ताणें लोखंडाचे आनी मातयेचे पांय फोडून तांचो चुरो केलो. उपरांत लोखंडाचे, मातयेचे, पितूळचे, रुप्याचे आनी भांगाराचे मोडण्याच्या कोल्यावेल्या पोला भाशेन कुडक्यान कुडके जाले आनी वाऱ्यान तांकां जोडी मोडी व्हेले आनी तांचो माग पर्यान उरूंक ना. आनी ही मुर्ती फोडलेलो तो फातर एक व्हडलो दोंगोर जालो आनी अशी आख्खी प्रितूम बोल्ली. हें तुजें सपन. आतां आमी राजाक सपनाचो अर्थ दिता. तुका राजा, राजांच्या राजा, स्वर्गीच्या देवान सम्राज, पदवी, बोल आनी महिमा दिल्यात. मनशाच्या पुतान दुवांक, शेतांतल्या मोनजातीक आनी ओंतरावेल्या सुकण्यांक खंयसरूय तीं जीव, तांकां सगल्यांक तुजे आदीन ताणें केल्यात आनी त्या सगल्यांचो तुका राजा केला. तूं ती भांगाराची तकली आनी तुजे पाटल्यान दुसरें एक राज आनी त्या सगल्यांचो तुका राजा केला. तूं ती भांगाराची तकली आनी तुजे पाटल्यान दुसरें एक राज उपजतलें, पूण तुज्या राजा इतलें घट न्हय. आनी उपरांत तिसरें एक राज आनी उपरांत तिसरें एक पितूळचें आनी ते आख्ख्या संवसारार राजवट चलयतलें. ते उपरांत एक चवथें राज उपजतलें, लोखंडा इतलें ओकोंड, सगलें फोडून उडयता आनी चुरो करता तसलें लोखंडा भाशेन. लोखंड सगल्यांचे कुडके करता ते भाशेन पयल्या राजांचे ते कुडके करतले आनी तांकां फोडून उडयतले. अर्दे लोखंडाचे आनी अर्दे मातयेचे पांय तुवें पळयलाय तें एक राज, पूण तें दोन राजांनी ताका पूण तें दोन राजांनी फांतोलें आनी लोखंड आनी माती मिसळ जाल्ली तुवें पळयलां अशें. लोखंडाचें गोडसान कोणाचोच हात लागनासतना दोंगरावेलो कोसळलेल्या फातरान लोखंडाचे, पितूळचे, मातयेचे, भांगाराचे आनी रुप्याचे कुडके केले म्हूण तुवें पळयलां. तशें हें राज सगल्या आदल्या राजांचो चुरो करून तांकां आपणाचे आदीन करतलें आनी तें आपुणूच सदांकाल तगतलें. कितें घडचें आसा तें व्हडत्या देवान राजाक दाखयलें. सपन कोरें आनी ताचो अर्थ ओच देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब गायनांतल्यान जातलो. जबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. म्हणुया, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. सर्वेस्पराच्या राखण रचनानो तुमी सगलीं सर्वेस्पराक वाकाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. सर्वेस्पराच्या दुतानो तुमी सगले सर्वेस्पराक वाकाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. जबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. मोलबानो सर्वेस्पराक वाकाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. मोलबा वयर आसलोल्या उदकानो सर्वेस्पराक वाकाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. सर्वेस्पराच्या पदवेनो सर्वेस्पराक वाकाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. जबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. शिववर्तमानाक उबी रावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सोमी म्हणटा मोरो पर्यान विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकूट दितलो. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सुर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. देव मंदिराची गजाल करून तें कशें उत्तम फातरांनी आनी भक्ती दानांनी नेटयलां म्हूण सांगतल्यांक जेजून म्हणलें, तुमी जें पळयतात ताचो फातरार फातर उरचो ना. तसले दीस येतले ते सामके मोडून उडयतले. ताणें तांचे लागीं विचारलें, गुरुजी हें केन्ना घडटलें आनी हें घडूंक लागच्या सुमाराक कसली खुणां जातली? ताणें म्हणलें, तुमकां कोणें फटयना जावंक चोतरायेन रावात. तर जायते जाण म्हज्या नांवान येवन आपुणूच तो काळ लागीं पावलो अशें म्हणटले. तुमी तांचे फाटल्यान वचूं नाकात. तुमी झुजां आनी बोंडाची खबर आयकोशात तेन्ना आकांतू नाका. हें पयलें घडोवंकूच जाय खरें, पूण शेवट रोखडोच येवचो ना. मागीर ताणें तांकां सांगलें, राष्ट्रांचेर राज आनी राज्यांचेर राज उपरासतलें. हांगा थंय व्हडली भुंयकांप जातली, वशाची पिडा येतली आनी भूक पडटली. अंत्रोळार भिरांकूल घडण्यो आनी व्हडल्यो खुणां दिसती पडटल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, बाग्यून फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो आयज चवथो दीस आनी आयच्या ह्या नोवेनाक सोबीत विशय विचून काडला. बाग्यून फ्रांसीस शावेराचे देखीन सगल्यांक बागा घेवन परिशोदीक वाट चलुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, सगल्यांक भागा घेवन चलप म्हणजे सहभागिलीपणान चलप. आनी जेन्ना आमी सहभागिलीपणान चलता तेन्ना समुदायीक जिवीत आमी जिवंक पावता, एकचाराचें जिवीत आमी जिवंक पावता. जेन्ना हे नियाळाचेर विशयाचेर हांव नियाळ करतालो तेन्ना जॉय नांवाचो हो तरणाटो ताच्या जिवितांत जी गोडणी गोडली ती गोडणेचो म्हाका उगडास आयलो. जॉय हो भुरगो एक हुशार भुरगो, कामांत बरो आसलो, शिकपांत हुशार आसलो, खेळपांत बरो आसलो आनी हे भाशेन आपलें तरणाटपणाचें जिवीत तो आवय बापायच्या मोगान आनी हुस्क्यान जियेतालो. ताच्या जिवितांत ताका एक इत्सा आसली आनी कसली काय ती? अपुरबायच्या भाव भयणीनो, ताच्या गांवांत तरणाट्याचो जमो आसलो पूण कांय कारणाक लागून तो बंद पडलेलो आनी असले घडयेंत जॉय हो तरणाटो हो जमो परत घडूंक येवजिता आनी दर कुटुंबान ताच्या गांवांत तो भेट करूंक चिंतता. आनी जेन्ना तो भेट करूंक वेता तेन्ना थोडो लोक ताका भायरायता, थोडो लोक ताका वायट उतरांनी पाचारतात, थोडीं ताका नाका आसलीं उतरां उलोवन ताका वच म्हूण सांगतात. आनी जेन्ना तो भेट करतालो हें ताच्या जिवितांत ताणें अणभवलें तेन्ना तो खूब निराशी जाता आनी असले घडये कितें करचें ताका कांय सोजमना. तो एक सुर्य सुवातेर वचून बसून चिंतता, हांवें वावर जो सुरू केला तो सोडून दिवचो वो फुडें व्हरचें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना तो एक सुरो बसून आसलो तेन्ना ताचे दुसरे इश्ट ते ताचे बरोबर सदांकाळ खेळताले, शिकताले, भोंवताले, ते ताचे सोशी वचून ताका विचारतात, जॉय तूं सदांच खुशाल आसतालो पूण आयज अकस्मात इतलो निराशी कित्याक? आनी येदे घडये मोगाच्या भाव भयणीनो, जॉय जें ताच्या जिवितांत कितें घडलां तें आपल्या इश्टांक उक्तें करता आनी ताच्या इश्टांक ताचें चुरचुरें दिसून ते एके भाशेन निचो घेतात सगळे बरोबर जॉयाक आदार करूंक आनी पादविकाराची परवानगी घेवन ते सगळे जॉयाचे इश्ट आनी जॉय आख्ख्या गांवांत दर कुटुंबांत जंयसर तरणाटे आसले तांकां भेट करूंक वेतात. आनी सांगचें म्हणल्यार एकाच दिसाक सुमार 50 मायज तरणाट्याचो जमो ते घडोवंक हाडटात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे ताणें घडोवन हाडूंक एक इत्सा ताच्या जिवितांत आसली पूण जेन्ना ताचे इश्ट ताका आदार करूंक आयले तेन्ना ताका एके भाशेन आदार मेळून ताची वाट तो पुरी जावंक पावली. आयज आमी सहभागेलीपणान जिवंक परिशोदीक वाट चलूंक आमी नियाळ करतना जॉय हे आमच्या तरणाट्याच्या जिवितान ताणें तें करून दाखयलें. जरी तर आमी आयच्या वाचपाचेर नदर मारीत जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपांत दानियल प्रवादी नाबुकदनेज राजाचें सोपण जें आसलें तें सुटावें करून दाखयता. तें वाचपांत आमकां मेळटा एक राष्ट्र दुसऱ्या राजाचेर झूज मांडटलें, एक राष्ट्र दुसऱ्या राजाचें द्वेस करतलें, पूण जेन्ना देवाचें राज येतलें तेन्ना सगल्या राजा मदें व्हड तें राज येतलें म्हूण दानियल प्रवादी राजाक सांगता. असल्यो सहभागीपणान जिवपाची जायतीं उदाहरणां आमकां आदल्या करारांत मेवता. जरी तर आमी मोयजेसाचेर नदर मारल्यार इज्रायल पोरचे घेवन तांबड्या दर्यांतल्यान तो सगळ्यांक एकवटान सहभागीपणान तो परिशोदीक वाट चल्ली कशी आमच्यान म्हणूं येता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या शिव वर्तमानाचेर जरी तर आमी नदर मारल्यार आयज जेजू निमाण्या दिसाची खबर कोडटा. जोडटेच्या दिसा कितें घडटलें तें आमकां सांगून दिता. आनी जरी तर आमी फुडल्यो ओळी वाचल्यो जाल्यार शिव वर्तमानांत आमकां अशें मेळटा, जेजू सिसांक शिटकायता, म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस करतलीं, जायते दुस्मान येवन तुमचो दुस्पोट करूंक सोदतले, तुमकां भायरायतले, तुमकां बोणकोणीत घालतले आनी हे परी तुमकां आपल्या चडशीं घेवचें ना. पूण जरी तर तुमी तीर आनी एकवटान रावशी जाल्यार सासणाक तोखता तसलें जिवीत तुमी जिवंक पावतले. हे भाशेन जेजू आपल्या सिसांक शिटकावणी दिता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेजू ल्हानवीक आनी सेवेचें जिवीत जियेलो. गर्वान वो व्हडपणान तो जिवंक ना, सहभागीपणान जिवंक जी कोण भायर आयलेली तांकां तो आपल्या सोशी घेता. पिडेंत आसली तांकां पिकोवणी फाव करतात, खारव्यांक आपल्या सोशी घेवन तांकां आदार दिवन सहभागीपणान चलूंक परिशोदीक वाट जेजू आपल्या जिवितांत चल्लो. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर नदर मारल्यार तो आस्तीक मनीस आसलो. खूब ग्रेसकाय ताची सोरशी आसली. ताणें म्हणूंक जातालें, हांव म्हजी ग्रेसकाय घेवन बरोच मौजा मारतलो, पूण हें ताणें करूंक ना. तो सगळे फाटीं सरून गांवां गांवांनी कापीण घेवन भोंवूंक, भुरग्यांक एकठावंक वावुरलो. लोकांक देवा सोरशी हाडूंक सुर्गीची वाट ताणें दाखोवंक तो पावलो. आयज आमी बागेवन फ्रांसीस शावेराक मान दिता, आख्खो संवसार ताका मान दिता आनी उदीक करून आमच्या गोंयांत ताका आमी भक्तीपणान ताका मान दिता. कित्याक काय? कित्याक आयज ताकाच लागून आमच्या गोंयांत हें एकचाराचें सहभागीपणाचें जिवीत दिसून येता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हो नियाळ केल्या उपरांत आमच्या जिवितांत आमी कितें घेवंक जाता काय? ही सहभागीपणाचें जिवीत आनी परिशदीक वाट आमच्या जिवितांत आमी कशे भाशेन चलूं येता काय? वाट ह्या उतराचेरूच नियाळ करुया. वाट ह्या उतराक 4 लेतरां आसात, VATT. पयलें V, वेळ. आयज प्रितीच्या भाव भयणीनो, म्हाका आनी तुमकां आमच्या कुटुंबांत वेळ दिवंक जायते पावटी आमी फाटीं सरता. आमी चिंता आपूण आपणाक देव समेस्तांक आमचो वावर आयज आमकां पयलो जाला. तर ही परिशदीक वाट चलतना आमच्या कुटुंबांतूच आमी सुरवात करुया. आमच्या बायल भुरग्यांक आमी वेळ दिवया, आमच्या कुटुंबांत आमी वेळ दिवंक आमचें पावल मारुया. दुसरे सुवातेर ए, आसरो. ही परिशदीक वाट आमी चलतना एकामेकाचो आसरो आमकां जाय. सुरवातेक जॉय नांवाच्या तरणाट्याची खबर तुमकां सांगलेली. ताचे दुसरे इश्ट तो वावर फुडें व्हरूंक ताका आसरो जाले. आयज ही परिशदीक वाट आमी चलतना हांव दुसऱ्यांक आसरो जावं आनी दुसरो म्हाका आसरो जावं आमी प्रयत्न करून आमी फुडें सरुया. तिसरें टी, तयारी. कसले तयारीची खबर करता काय हांव? आमा सोमेस्तांक जेजूचे कृपेची गरज आनी जरी तर आमकां बरी तयारी करतलो जाल्यार आमच्या जिवितान आमी आत्मीक जिविताची बरी तयारी करूंक जाय. आनी कशे भाशेन ही करतलें हांव? पयलें बरें मागणें करून, दुसरे सुवातेर बरें कुमसार करूंक, आनी तिसरें जेजूची कृपा घेवन तयार जावन आनी गेलेली कृपा दुसऱ्यांक शिंपडावंक. आनी हे भाशेन आमी परिशदीक वाटेची बरी तयारी करूंक पावतले. आनी निमणे सुवातेर टी, ताकद. प्रितीच्या भाव भयणीनो, एक वाट आमी चलतली जाल्यार आमकां ताकद जाय, आमकां पावर जाय, एनर्जी जाय. आयज तुमी जायतीं जाणां हांगासर आयल्यांत, पयस जावन चलोन आयल्यांत. जरी तर तुमकां ताकद नासली जाल्यार उद्दे वाटेर उरपाची, पूण आयज सुरक्षीत तुमी पावले. आमी खंयसरूय मोटरान प्रवास करतना मोटराक जरी पेट्रोल ना जाल्यार आमी उद्दे वाटेक पावतले, वो मोटर स्टार्ट जावचें ना. आमा समेस्तांक ही ताकद जाय, ही परिशोदीक वाट चलतलो जाल्यार. आनी ही ताकद आमकां कोण दिता काय? आमकां जेजू क्रिस्त आपली कृपा दिवन पवित्र आत्म्याची देणी ही दिता. तर प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमी सहभागीपणान चलूंक नियाळ करतना आनी परिशोदीक वाट आमी दवरतना आमा समेस्तांक हे मिसा कृपे, मिसा बलिदानाची कृपे, कृपा आनी बळ मागतना बागेवन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन जें आमी मागता तें आमकां मेळूंक आमी कृपा मागुया. आनी थोड्याच वेळान उंडे आनी सोऱ्या रुपान जेजू हे आल्तारार येतलो. ते जेजूक आमी रूप रूप अणभवूंक, आमच्या काळजान ताका आमी शिवंक, सहभागीपणान आनी एकचाराचें जिवीत जिवंक आनी परिशोदीक वाट आमी दवरूंक तो जेजू जावं दी आमकां कृपा आनी बळ. सगळीं आमी उबी रावया आनी कांय आमची मागणी बापा मुखार घालुया. आमच्या ओत्मीक गोवल्यांनी पवित्र सोबेन देवाचें राज बांदपाच्या कार्यांत कसलोच वेगळोचार आनी अंतर करिनासतना सगल्या तरेच्या लोकांक सांगाता घेवन परिशदेची वाट शांतीन आनी एकचारान चलूंक बापा लागीं तांकां पवित्र आत्म्याची देणी मागुया. तुज्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी देसाचो कारभार फुडें व्हरतना धर्मा आनी जाती काती मदें कसलोच वेगळोचार करिनासतना सगल्यांक एक सारकी लेखूंक आनी फावो त्यो सवलती गरजेवंतांक वांटून दुसऱ्या फुडाऱ्या सांगाता वावर करून उदरगतीची पावलां मारूंक मागता. तुज्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बापा. आमच्या गोंयच्या दोन प्रांतान जायत्यो लौकीक संस्था, जोमे आनी हेर फुडारी आसात. तांणी आपलें व्हडपण, गोर्व आनी पदवी सोडून दिवन एकचारान आनी सहभागेलीपणान वावरूंक ह्या आयच्या मिसाचे भेटेंत खतखत्यान मागुया. तुज्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बापा. जावं आमच्या कुटुंबांत, समुदायांत, फिरगोजेंत आनी समाजांत एकवटाचें मन उत्पन्न करून एकमुडें, एकसुरें आनी गोर्व पयस करून एकामेकाची मोगान सेवा करूंक सगल्या क्रिस्ती भावा भयणांनी वावरूंक मिसांत मागुया. तुज्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बापा. आमचे दोळे दापुया आनी आमच्या काळजांत आसलेली मागणी बापाक उबारुया. भोव मोगाळ बापा, ही खालतीपणान केल्ली मागणी तूं दयेन आयक. जें आमी मागलां आनी जें घडये मागूंक पासून आमी नोकडो तेवूय तूं आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. मोच्या बाबा भयणो, मोज्या तुमचें बलिदान सोर पदवीदा देवा लागीं मानता तसलें जा म्हूण मागात. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानाक भेटूंक फॉर्मायलाय ती पवित्र देणी मोवाडायन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाडूंक आमकां तुजे कृपेचें बळ दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोर उमता, जिव्या बावरतान ताचें पुनर्जिवनपण परगुट्टा, थीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक अंतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट पुरगुटूया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पिर्तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळ्या बापा आनी सगल्या योदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागीवन जुजे बागीवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवीत आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणींत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान आनी कुशालकायेन जेजूची शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो आमचो सुमी जाणें सौभागिलीपणान आपलें मिसांव सोंपयलें आनी असलें सौभागिलीपणान जिवूंक तो आमकां आमच्या काळजान येवन करपा दिता. शेडेच्या जेवणांत आपयल्यात ती सगळीं आमी सुभागी. कातोलीक धर्मा जाणें बाप्तिज्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्या घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. कुमन्या शेवले उपरांत तुमी बसचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to the both the side of the aisles to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणें बाप्तीज्म संस्कार घेतला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए। आमचे दोळे दापोवया आनी ओगेपण सांबाळुया. काळजान शेवलेल्या जेजूचे आसणे अणभवया आनी ताका दिनवासुया. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारान वांटो दिवन तुवें आमकां संतोसान भरलें. तुज्या मोगाचे वेंगेंतली आमी आमच्या भावा भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक कदींच आमकां निर्मू नाका. उपकार आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. मातशें बसुया. आयचे मिसाची भेट समोर फादर ओनासीस डिक्रूज आनी देवाच्या उतराची मोडणी केल्या दियाक्न क्लिफर्ड फेर्नांडीस आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांक दिनवास. आयज बाग्यूम फ्रांसीक शावेराच्या नोवेनाचो चवथो दीस. सकाळची दिसपट्टी मिसां 6 वाजता, 6:15, 8:30, 9:45, 11 आनी सांजेची 3:30, 5 आनी इंग्लीश भाशेन 6:15 जातलें. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलेकेचे साक्रिस्ती सकाळचे 6 ते 11:30 आनी सांजेचे 3 ते 5:30 पर्यंत वचूंक येता. फुलां भेटूंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदता जाल्यार बाजिलेकेच्या हेल्प डेस्कार वो कंट्रोल रुमांत दिवंक जाता. तुमच्या काशा वस्तूचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीच वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसली दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेच पुलिसांक कळोवचें. तुमी बाग्यूम फ्रांसीक शावेराचे रेलिकेचो उमो घेवंक भायर सोदता थंय आमचे द्याक्न भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात धरून मागणी करूंक जाता. फाल्यां पिडिवंतांचो दीस, तर ह्या दिसा पिडिवंतांचे दीसभर मागणें आसतलें. आयज सांजेचे 7 वाजता सेंट कॅथेड्रल इगोर्जे लागीं तियात्र आसतलो. तियात्राचें नांव हो इनाम कसलो. दर दिसा सकाळीं 5 ते सांजेचे 6 वाजता बाजिलिकेचे इगोर्जे पवित्र संस्काराची बुजवण आसतली. उबे रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावराचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान सहभागीपणान परिशदीक वाड चलोवंक तुमकां धाडटा. देवाचे नोवेनाचे मागणें बागी सगळीं बरोबर म्हणुया. बाग्यून फ्रांसीक शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसां देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. हे पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतसान आमी बापाक दिन भासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्याक आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगट्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाखाणटा. आमेन. शेवटाचें घेवया.